नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकाराच्या आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांबरी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. इराणाचे सर्वोच्च धार्मीक फुडारी अयातुल्ला अली खोमेनी अमेरिका आनी इस्रायलान केल्ल्या मिसायल हल्ल्यांत संवसाराक अंतरले. इराणाक 40 दिसांचो राष्ट्रीय दुखवटो केला जाहीर. शिरगांव जात्रे वेळार खेटाखेट जाल्ली सुवात अजून आसा तशीच. फुडाराक एकाद्रे जात्रे वेळार वायट घडणूक घडली जाल्यार ताका देवस्थान समिती नासतली जबाबदार, अध्यक्षान दिली शिटकावणी. सांखळी रवींद्र भवनात जोधपुरी फायल्स नाटकाचो प्रयोग केलो रद्द. सरकाराच्या विरोधात नाटक आशिल्ल्यान केला आसूया रद्द. नाटककार नारायण खराडेचो दावो. शिरगांव लयराई जात्रे वेळार सुरक्षा उपायांच्या कार्यवाही खातीर स्पेशल टास्क फोर्स केला स्थापन. दिवचल उपजिल्लोधिकारी आणि उपविभागीय दंडाधिकारीन आदेश केला जारी. पिरणा वाठारात एका फ्लॅटात रांदचे कुडींतलो एअर कुलरात अचकीत स्फोट जावन घराक लागलो उजो. एक जाणटी बायल जखमी. उजो पालपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणात. आणि गुन्यांव फाट्याचे इंटेलिजन्स फ्युजन सेंटर प्रिझमाच्या शिटूकसाणेक आनी बेगोबेग जाल्ले कारवायेक लागून फकत 2 सप्तकात सापडले 18 बेपत्ता जाल्ले व्यक्ती. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या वर्सा लयराई देवीच्या जात्रे वेळार खेटाखेट जाल्ली. ती सुवात अजून सुरक्षीत करूंक नाशिल्ल्यान देवस्थान समितीन नाराजी उक्तायल्या. फुडाराक एकाद्रे जात्रे वेळार वायट घडणूक घडली जाल्यार ताका देवस्थान समिती जबाबदार नासतली अशें देवस्थान समितीन पत्रकार परिशदेत शिटकावणी दिल्या. पळयात. फाटल्या वर्सा जाल्ले लयराई देवीचे जात्रे वेळार शिरगांवां खेटाखेट जावन 6 भाविकांक जीव वगडावचो पडिल्लो. तशेंच कितले जाण जखमी जाल्ले. अंदूचे जात्रे वेळार कसलीच वायट दुर्घटना घडची न्हय म्हूण PWD वतीन शुक्रारच्यान अतिक्रमणां मोडपाक सुरवात केल्ली. मात 2 ते 3 कडेन अतिक्रमणां मोडले उपरांत ही कारवाय बंद केल्या. धोकादायक अतिक्रमणां मात तशीच आसा अशें देवस्थान समितीचें म्हणणें आसा. इन्स्पेक्शन केलें, सर्वे केल्ली पळय PWD ते आमी तांकां विचारले हेचेर कित्याक जे आमकां अडचण जाताली न्हू गेली 5-7 वर्सां देवस्थान कमिटीनूय त्या बांदकामाक जे कितें देवस्थानच्या होमखाणा फुडें बांदकाम आहा बी होमखाणाचेर कंपाउंड वॉल 5-7 वर्सां पयलीं पासून तेचेर ऑब्जेक्शन आसा. पंचायतीनूय ठराव घेतलेले आसा ते डेमोलिश करचे म्हणून. लास्ट इयर डेमोलिशन ऑर्डरूय काडली तेचेर मोडचें म्हणून ते. आनी हांगासर जेन्ना आमची देवस्थानची मिटींग जाली तेन्ना सरपंचान सांगलें ते मोडटले म्हणून. मीन टायम कितें जालें की तेंच्यांनी जो बॉस आसलो न्हू कन्स्ट्रक्शन करपी आसलो न्हू तेणेन अपील केलें तेचेर डेमोलिशन ऑर्डर डायरेक्टर पंचायतीन. आनी तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायतीन विदावूट सायड इन्स्पेक्शन कांयच करिनासतना ताका एक्सपर्ट ऑर्डर दिली की ताका स्टे दिली त्या कन्स्ट्रक्शनाक. म्हणटकूच ती वेकेट करून अशें दिसता अशें पंचायत म्हणटा. म्हणटकूच एक्चुअली कितें आहा ते कंपाउंड वॉल एक्चुअली फर्स्ट ऑब्स्ट्रक्शन टू द पब्लीक जे धोण आसा तांकां. कित्याक तेच्या पयल्या वर्सांनी थंयसर एक बायल चिड्डून मेल्ली आसा आनी तो संदर्भ आमचे जनरल बॉडीन म्हाजनी मिटिंगेनूय येयल्लो आसा त्या पाड्डे कमिटीच्या वेळार की अशी बायल मेल्ली आसा तेन्ना ते कंपाउंड वॉल काडचें म्हणून अनेक वेळार डिस्कशन जालें ती कंपाउंड वॉल काडपाचें अशें. पूण सरकारान ते PWDन ते कित्या खातीर खंयच्या आदाराचेर दवरले ते म्हणटा आमी डिमार्केट केल्ले आमच्या प्लानार दाखयला त्या प्रमाणे आमी केला म्हणटा. पूण तेजेर आतां कितें आहा प्लानार दाखोवप आनी प्रॅक्टिकल थंय आसा दिसता पळय न्हू ऑब्स्ट्रक्शन जनरल पब्लिकाक तेतून फरक आसा न्हू. आनी आमच्या मतान जें कितें आहा तें काडपाक जाय. आनी आजून ते खातीर आतां ADC कडेन आमी उलयले. ADC कितें म्हणटा तें काडपाकूच जाय. आतां तांकां तेंचे PWD रिपोर्ट घे म्हटलां की जें कितें डायरेक्शन दिल्लें त्या प्रमाणे तुवें काडलां काय कितें आनी त्या प्रमाणे मागीर फुडली कारवाय जातली म्हणटात. पूण पंचायत आजुनूय ताका फोलो करता अशें दिसता. पूण ते अवेर की ते काम आसा पळय इनकम्प्लीट आसल्या कारणान समजा येद्या कदाचित थंयसर कितें जालें नाल्यार देवस्थान कमिटी शूड नॉट बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी हें
कितें जायला घडलें फुडें जाल्यार कित्याक आमी मागता देवी कडेन कांय घडच्यो न्हू म्हणून जर ते ऑब्स्ट्रक्शन काडिना जाल्यार ताका काम अर्दवटूच जालें न्हू ते काडपाक जाय. सद्या शिरगांव वाठारांत आसा. हांव जे सुवातेचेर उबो आसा ती सुवात म्हळ्यार फाटल्या वर्सा लयराई देवीचे जात्रे वेळार हेच सुवातीचेर म्हळ्यार ह्या स्लोपाचेर खेटाखेट जावन भाविकांक जीव वगडावपाचो पडिल्लो. तशेंच हे दुर्घटनेत कांय भावीक जखमी लेगीत जाल्ले. हे दुर्घटने उपरांत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गंभीर दखल घेतना फुडले म्हळ्यार आतां येता ते जात्रे पयलीं हो स्लोप कट करून जी रस्त्या कुशीक आडमेळी थारतात ती अतिक्रमणां मोडटले आनी हो रस्तो सुरक्षीत करतले अशें आश्वासन दिल्लें. मात आतां जात्रा लागीं पावली तरी लेगीत जो डेंजरस स्लोप आनी जे अतिक्रमण आसा ते तशेंच आसा. कालच्यान म्हळ्यार शुक्रारच्यान PWDन रस्त्या कुशीकची अतिक्रमणां मोडपाचें काम हातांत घेतिल्लें. मात केवळ 2 ते 3 अतिक्रमणां मोडून सद्या काम बंद आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हो जो स्लोप आसा तो कट करपाक अजूनय कांयच हालचाल जावंक ना. हे विशीं देवस्थान समिती कडेन संपर्क केलो तेन्ना तांच्यांनी लेगीत हे जे म्हत्वाचे म्हणजे जे डेंजरस अतिक्रमण आसा ते मोडूंक ना तशेंच स्लोप कट करपाचें काम लेगीत हातांत घेवंक ना अशें म्हणून ह्या कामाचेर असमाधान व्यक्त केल्लें आसा. हो जर स्लोप आनी हे जर अतिक्रमण ना मोडलें जाल्यार फुडाराक फुडले जात्रे वेळार जर अशीच काय दुर्घटना घडली जाल्यार ताका देवस्थान समिती जबाबदार नासतली अशें देवस्थान समितीन स्पश्ट केल्लें आसा. आतां फुडल्या एप्रील म्हयन्याचे 21 तारखेक लयराई देवीची फामाद जात्रा जातली. ते जात्रे पयलीं आतां प्रशासकीय यंत्रणा कितें उपाय येवजण करता तें पळोवचें पडटलें. गोमंतक TV खातीर शिरगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मुंबईच्या निर्मीक फाउंडेशन आणि आउटकास्ट थिएटर गोंय हाच्या जोड पालवान निर्मिल्ले दारियो फो आणि फ्रँका रेमे हांणी बरयल्ले इटालियन नाटकाचें रुपांतर जोधपुरी फायल्स ह्या नाटकाचो प्रयोग सांखळेच्या रवींद्र भवनात जावपाचो आशिल्लो. सरकाराच्या विरोधात हे नाटक आशिल्ल्यान हे नाटक रवींद्र भवन सांखळी प्रशासनाच्या मंडळान रद्द केले. मजगती आमकां हे पटना देखून दोन्ही संस्थेन त्याच दिसाक नाट्य महोत्सव करपाचो निर्णय घेतला. ऐकात. चोराच्या मनात चान्ने म्हणतात ते खरे काय. 1 मार्चाक सादर जावपाचे आशिल्ले जोधपुरी फायल्स हे नाटक 26 फेब्रुवारीक रद्द जाले. हे नाटक मुंबईच्या निर्मीक फाउंडेशन आणि आउटकास्ट थिएटर गोंय हाच्या जोड पालवान प्रोडक्शन केल्ले दारियो फो आणि फ्रँका रेमे हाणें बरयल्ले इटालियन नाटकाचे रुपांतर जोधपुरी फायल्स ह्या नाटकाचो प्रयोग जावपाचो आशिल्लो. लेखक दारियो फो हाका 1997 वर्सा साहित्याचो नोबेल पुरस्कार फावो जाल्लो. जिवीतभर लोकशाहीच्या विरोधकांक आणि कट्टरपंथी लोकांकडल्यान खूप त्रास जाले. ताच्या नाटकाचेर जायत्या राजकर्त्यांनी बंदी घाला. जायत्या नाटकाचे प्रयोग थांबोवपाचे बरेच यत्न जाले. गोंयांत आयज अशीच परिस्थिती निर्माण जाला काय ना हो प्रश्न आसा. नाटकाचो आशय सरकार विरोधी आसा अशें समजून प्रयोग रद्द करप बरोबर आशिल्ले काय वा हो निर्णय एक सांस्कृतिक संस्थेन घेतिल्लो अत्यंत पावल. नाटक हो भौसाचो हारसो. राज्यकर्ते बदलतात पण कला आणि तिचो संदेश उरता. मजगती आमकां हे पटना देखून दोनूय संस्थेन त्याच दिसाक नाट्य महोत्सव करपाचो निर्णय घेतला आणि त्याच लेखकाची नाटकां सादरीकरण करपाचें थारायला. ऐकात. आमच्या एक जोधपुरी फायल्स नावाचे नाटक आम्ही आउटकास्ट थिएटर गोवा आणि निर्मिक फाउंडेशन मुंबई अशा दोघांनी मिळून ते प्रोडक्शन केला. तर त्याचा पहिलो प्रयोग 2 दिसा पयलीं पणजेन आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मल्टीपर्पज हॉलान झालो. आणि त्याच्या पयलींच 1 मार्चाक आमचो तिसरो प्रयोग सांखळे रवींद्र भवनान जावपाचो आसलो. त्यांनी आयोजित केल्लो तो. त्यांची एक ते प्रयोग करपाक स्पेस दितात तर त्याच्या खातीर आम्ही अप्लाय केल्ले आणि मागीर त्यांच्यानी तो प्रयोग आमच्या आयोजनाची जबाबदारी घेतलेली.
पूण 2 दीस पयलीं तेंच्यांनी कळयलें की तांकां अशें कळ्ळां कोणा कडल्यान की तो एंटी गव्हर्नमेंट नाटक आसा बी अशें कितें कितें जालें आनी तेंच्यांनी तें कॅन्सल करपाचें थारायलें. तर आमकां हें मात सामकें चुकीचें दिसता कारण नाटक कितें तें पळोवंक ना आनी कोण तरी सांगतात आनी म्हणून तें एंटी गव्हर्नमेंट आसा म्हणून नाटक चो प्रयोग रद्द जाता. तर आमकां पटोंक ना तें आनी तशें सरप्रायझींग ना सद्याचें राजकीय वातावरण पळयलें जाल्यार. पूण आमी थारायलें की ते जर रद्द करतात जाल्यार त्याच टायमार त्याच दिसा थंयच आमी तो प्रयोग लावन करतले आनी एका नाटकाच्या जाग्यार 2 वेगळ्या नाटकांचे प्रयोग करतले जे ओरिजिनल रायटर जे आसात नाटकांचे दारियो फो आनी फ्रँका रेमी. दारियो फोक ताका लिटरेचराचें नोबेल मेळ्ळा 1997 तर तेचें नाटक जर अशें बंद बीन करपाचो प्रयत्न जाता जाल्यार खंय तरी आमकां विचार करपाक जाय अशें दिसलें म्हणून आमी एक 2 नाटकांचो हो नाट्य महोत्सव दवरला. खूब कमी टायम मेळ्ळो आमकां आयोजनाक कारण 1 तारीख म्हणजे फाल्यांच. पूण ती 2 नाटकां आमी एक थिएटर ऑफ डिसेंट आनी थिएटर ऑफ डेमोक्रेटीक रेजिस्टन्स असहमती आनी जनवादी प्रतिरोधाचो महोत्सव अशें म्हणून आयोजन केलां. ओरली सांगलें ओरली सांगपी मनीस तो मदलो कोऑर्डिनेटर आसता तेका तेच्या हातीन कांय ना. वयरसून जशे डिसिजन्स जातात तशें तेणी कन्वे करपाचे. तर म्हाका अशें कळ्ळें की म्हणजे वायस चेअरमॅन कोण आसा तेणी भितर चड इंट्रस्ट घेतलो आनी तेका दिसलें की तें नाटक जावंक फावना बी अशें कितें कितें जालां. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयची फामाद आनी लाखांनी भक्तांची श्रद्धा आशिल्ली श्री देवी लयराई देवीची वर्सुकी जात्रा 21 एप्रील 2026 सावन सुरू जातली. भक्तांची सुरक्षा मतीत दवरून दिवचल उपजिल्लो अधिकारी आनी उपविभागीय दंडाधिकारी शुभम नायक हांणी एक खाशेलो आदेश जारी केला. जात्रे वेळार खंयचीच वायट घडणूक घडची न्हय ताका लागून स्पेशल टास्क फोर्स स्थापन केला. जात्रेचे फाटभुंयेर प्रशासनान खर नेम लायल्यात. लेखी परवानगी नासतना रस्त्यांचेर आनी भौशीक सुवातेर स्टॉल वा तात्पुरती बांदावळ उबारपाक बंदी घाल्या. नेमांक पाळो दिवना जाल्यार कायदेशीर कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या. शिरगांवच्या श्री लयराई देवीची जात्रा विघ्नाबगर मनोवची म्हणून स्पेशल टास्क फोर्स स्थापन करतले असो निर्णय शासकीय पावण्या वयले बसकेत घेतला. एप्रील म्हयन्याचे 21 तारखेक जावपी लयराई देवीचे जात्रेचे फाटभुंयेर शेनवारा शिरगांवांत धोंड भाविकां वांगडा एक महत्वपूर्ण बसका जाली. उत्तर गोंयचे अतिरिक्त जिल्लो अधिकारी प्रवीण परब हांच्या मार्गदर्शना खाला जाल्ले हे बसकेक पुलीस अधीक्षक आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी आनी देवस्थान समितीचे पदाधिकारी हजर आशिल्ले. जात्रे वेळार धोंडा सयत समेस्त भाविक आनी शिस्त पाळची. एक्चुली हेच्या पयलीं न्ही जात्रे संबंदी जात्रा कशी बरे भशेन करून घेवपाची हेच्या पयलीं 2 मिटिंग्यो जाल्ल्यो. एक जाली कलेक्टर ऑफिसान आनी दुसरी जाली हांगासर आमच्या देवस्थानच्या हॉलान आनी तेचें नियोजन कशें करपाचें ह्या संदर्भात एक चर्चा जाताली. आनी लास्ट मिटिंगेन जालें कितें की आमकां एडिशनल कलेक्टर तेणी सुचना कितें केली की हांगासर जात्रेचो लास्ट एक क्लोज लिंक म्हणजे धोंड. त्या धोंडाक एक आमी एप्रोच करपाचे धोंडा कडेन आमी संपर्क सादपाचो आनी धोंडाक आपोवपाचें आनी त्या निमतान काही नांवां आमी काडली म्हणजे कन्सल्टेशन विथ द कलेक्टर. तेंच्यांनी सांगलें हेंचे कडेन तुमी जास्त भासाभास करा म्हणजे धोंडा कडेन आनी तेंचे विचार आयकून घेया आनी आमची कितें हें नियोजन कशें भशेन जावपाचें तेतून तेचो धोंडाचो लायन शेअर आसूंक जाय. कित्याक अल्टिमेटली धोंडाची जात्रा म्हणटा आमी धोंड मॅक्झिमम धोंड आसता 60-70 हजारा वयर धोंड येता हांगासर आनी त्या मानान आजची मिटींग धोंडा खातीर खास आपयली. आनी आजचे मिटिंगेन आमच्या देवस्थान कमिटी तशेंच महाजन हेंच्यांनी आपले विचार मांडले. अधिकाऱ्यांनी काही सूचना केल्यो ती मार्गदर्शक तत्वानुसार जे फॅक्ट फायंडींग कमिटीन लास्ट स्टॅम्पेड जाले त्यानुसार फॅक्ट फायंडींग कमिटीन काही डायरेक्शनां दिल्ली फायंडिंग्स केले आनी त्या खातीर जात्रा कशे भशेन योग्य तरेन करपाक जाय त्या अनुशंगान काही सूचना आमकां केल्यो की त्या भशेन हांगासर हें सगळें नियोजन जावपाक जाय. आयज आमी मिटींग घेतला सगळे धोंडाक. आमच्या बरोबर आसात एडिशनल कलेक्टर श्री प्रवीण परब, मामलेदार शैलेंद्र देसाय, PI विजय राणे,
सो ही आतां मिटींग जाली आसा ऑलरेडी आमी 2 मिटींग्स घेतले 7 जानेवारी घेतली 31 जानेवारी फिल्ड इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें आसा सो आयज जी मिटींग घेतला ते एक आमी सेन्सिटायझेशन प्रोग्राम सगळ्या लोकां खातीर कारण थोडे मेजर्स आमी एडमिनिस्ट्रेशन सायड ह्या वर्सा घेतला सो ते तांकां कन्वे करपाक ही मिटींग आशिल्ली मेन म्हणजे जे मुवमेंट आसतले सगळे भक्तांचे धोंडाचे मेन रिच्युअल जे तळी कडेन किंवा होमखंडा कडेन थंय सगळे मुवमेंट आमी बऱ्या भशेन बॅच वायज सगळ्या लोकांक धाडटले कारण क्रावड जाल्यार परत तो रिस्क फॅक्टर येता बॅच वायज मुवमेंट करून ते सिस्टमॅटीक डिसिप्लिन्ड मॅनर आमी करपाक शकता सो ते आमी सगळ्या धोंडाक कन्वे केल्ले आसा आनी इवन एक्स्ट्रा आमी जे मेजर्स घेतले ते सगळे रिच्युअल जावन जे तळी कडेन स्नान करून मागीर परत होमखंड सायडीन वतले तेंच्या खातीर सेपरेट होल्डिंग एरिया आसतले कारण सगळे मुवमेंट आमी इमिजिएट सगळ्यांक बरोबर धाडपाक शकता सो एक होल्डिंग एरिया आमी एडिशनल मेजर घेतिल्लो आसा की सगळे धोंड एका पर्टिक्युलर लोकेशनाचेर पयल्या येतले आनी तेच्या नंतर विथ पुलीस कोऑर्डिनेशन बॅच वायज 20-25 जाणांचो ग्रूप करून ते होमखंड एरियान वतले आनी मागीर सिस्टमॅटीक रिच्युअल जाता सो अशें आमी प्रशासन वेगवेगळे मेजर्स घेत आसा आनी आतां इवन आमी जॉयंट टास्क फोर्स म्हणून एक ऑर्डर काडिल्ली आसा जे वेगवेगळे डिपार्टमेंट रिप्रेझेंटेटीव आसता म्हणजे मामलेदार आसतले पुलीस डिपार्टमेंट आसतले तशेंच PWD इलेक्ट्रिसिटी तशेंच फायर इमर्जन्सी सर्वीस जे सगळे टेम्पल प्रिमायझीसान सेफ्टी नॉर्म्स चेक करतले सगळे एनक्रोचमेंट्स जे आसात जे टेम्पल प्रिमायझीसान ते काडटले तशेंच बाकीचे क्रावड इव्हेंट क्रावड मॅनेजमेंट टायप जो आसता आमी वीथ अप्रुवल ऑफ कलेक्टर एक 15-20 दिवसांत ते फायनलायज करपाक आसा सो ह्या वर्साचे प्लॅनिंग फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेशन सायड बऱ्या भशेन जाल्लें आसा सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक सगळ्या भक्तांक की तेंच्यांनी कॉपरेशन करचें बार्देशांतल्या पिर्णा हांगासरल्या फ्लॅटांत रांदचे कुडींतल्या एअर कुलरात स्फोट जावन उजो लागलो उज्यात एक जाणटी बायल जखमी जाल्या आनी तिका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या रोखडोच उजो पालपी दळान थंय धांव घेत उजो आटोपांत हाडलो मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण उज्याक लागून लाखांनी रुपया मोलाचें लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा राज्यातल्या बेपत्ता जाल्ल्या मनशांच्या प्रकरणात एक व्हडली घडणूक उजवाडाक आयल्या गुन्यांव फाट्याचे इंटेलिजन्स फ्युजन सेंटर प्रिझमाच्या शिटूक आनी विश्लेशणात्मक कारवायेक लागून फकत 2 सप्तकात 18 बेपत्ता जाल्ल्या व्यक्ती मेळ्ळ्यात प्रिझमान परतून एक फावट दुसऱ्या सप्तकातच 10 जाणांक सुरक्षीतपणान सोदून काडून आपली कार्यक्षमताय सिद्ध केल्या ही कृती नेमकी कशी जाली पळयात हो खाशेलो अहवाल राज्यभरातल्या बेपत्ता जाल्ल्या व्यक्तींच्या प्रकरणाचे विश्लेषण करपी गुन्यांव फाट्याच्या इंटेलिजन्स फ्युजन सेंटर प्रिझमच्या अंतर्गत दुसऱ्या सप्तकात आनीक 10 लोकांचो सोद लायला फोंडा कुडचडे केपे पणजे अंजुना मांद्रे आनी वेर्णा हांच्या प्रकरणांनी तंत्रीक तपास आनी थेट संपर्कांतल्यान सुरक्षीत सांपडले चडशा प्रकरणांनी वैयक्तीक कारणांक लागून वा व्यक्ती घर सोडून गेल्ल्याचे उक्ताडार आयला त्याच खातीर अपहरणाचे पुरावे मेळूंक ना 2 सप्तकात प्रिझमान वट्ट 18 जाणांचो सोद घेवन प्रभावी कारवाय करपाची छाप निर्माण केल्या अशी माहिती गुन्यांव शाखा अधीक्षक राहुल गुप्तान दिली ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही नार्वेच्या पवित्र तीर्थक्षेत्राचेर जावपी घाट आरती प्रकल्पाविशीं आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें आपली भुमिका स्पश्ट केल्या ह्या प्रकल्पाक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचो पुरायेन तेंको आसा अशें आमदारान स्पश्ट करून ताका कोणेच विरोध करचो न्हय असो उलो मारला प्रकल्पाक लागून थंयची मसणबूय काडची पडटली अशें आमदारान स्पश्ट केलां
घाट आरती प्रकल्प जाता ते सुवातेचेर आशिल्ली मसणबुयेच्या मुद्द्यावयल्यान फाटल्या कांय दिसांच्यान नारव्यां वाद सुरू आसा. मसणबुयेचेर हावळ येतली देखून पलतडच्या आखाडो, दिवाडे, वाशी आनी हेर वाठारांतले लोक एकठांय आयल्या. फाटल्या आयतारा ह्या लोकांनी मसणबुय वाचोवपा खातीर नारव्यां आंदोलन लेगीत केल्ले. उपरांत तीर्थ क्षेत्राचेर आशिल्ली मसणबुय आमची आनी गांवा भायल्या लोकांचो तिजे कडेन संबंद ना अशें म्हणीत नार्वेचो गांव एकठांय आयलो. घाट आरती प्रकल्पा खातीर नार्वेचे लोक मुख्यमंत्र्याक लेगीत मेळिल्ले. इतल्या तेंपा पासून ग्रामस्थ जे आखड्या वचून येताले तांकां अलाव केले आमचेच भाव बंदकी म्हणून. पण अशा तरेचो जो प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टाक थंय आडखळी लागता म्हणून तो हे आमकां ते समोरचो जो क्रिमिनेशन जी शेड आहा तेजो शेड ना ती फक्त प्लेस आसा ती प्लेस खंय तरी शिफ्ट करचीच पडटा जाल्यार ते बुरशेपण थंय जातलें. म्हणून हो प्रकल्प वेवस्थीत जर फुडें व्हरतलो जाल्यार आमकां ते शिफ्ट करपाक लागून डिसिजन घेतलेलें आसा आनी अडखळी हाडपाक जायना म्हणून हांव एक विनंती करूंक सोदतां, अर्ज करूंक सोदतां आमच्या पलतडकार भावांचे. माननीय मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्सूय दिली की आपूण हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक तयार आसा. हे जे विशय जे आसा की आमदार राजेश फळदेसाय आनी त्यांच्या त्या गांवच्या नागरिकांनी अशें समज धरचिल्लो की प्रोजेक्टाक लागून आमी हांगासर जे कॉम्प्रोमायज जावपाक जाय थंयसर कोणी तरी आपलो स्वाभिमान थंयसर उबो हाडचो न्हू की आमकां थंयच आमकां क्रिमिनेशन करपाक जाय अशा तरेचो स्वाभिमान थंय उबो करचो न्हू. हांव रिक्वेस्ट करता अजूनय आमचे पलतडकार भावांक की हो प्रोजेक्ट जो सगळ्यांक जाय आसलेलो प्रोजेक्ट येता जाल्यार तेंचे जे क्रिमिनेशन ग्रावंड जो आसा तो तेंच्यांनी आपल्या जागेर करचो किंवा सरकाराच्या मार्फत माननीय मुख्यमंत्री हे करून दिवपाक लागून आमकां एश्युरन्सूय दिल्लो आसा की तांकां आपूण ते करून दिवंक शकता. 2-3 वेळा आमकां थंयसर माध्यमांतल्यान विशय चर्चेक येता आनी कोण तरी म्हणटा की समुद्र घाट आरती जो आसा हो प्रकल्प जो आसा तो रद्द करपाक जाय किंवा थंयसर आमची जी स्मशानभूमी आसा ती स्मशानभूमी आमकां खंय तरी आमचो भाग सोडून अन्य भाग दुसरे दिवाडीचो भाग आसा तांकां दिसता की थंयसर आमची स्मशानभूमी जावपाक जाय. पण ह्या स्मशानभूमी जो आसा तो सगळ्या आमच्या नागरिकांचो विरोध आसा आनी कित्याक थंयसर बरो एक प्रकल्प येता समुद्र घाट आरती म्हणून प्रकल्प येता आनी ह्या प्रकल्पाचे ऑलरेडी जे पायाभरणी जाल्ली आसा आनी ताचें कामूय चालू आसा आनी ती थंयसर जे आसा म्हणजे तीर्थ क्षेत्र आसा पंचसंगम थंयसर आमी म्हणटात आनी अनेक देव देवतांची थंयसर पालखी येता आनी अष्टमी तारखेला थंयसर उत्सव जाता आनी अशाच प्रकारचे थंयसर समोर हो जी मसणबी आसा ती आमकां ग्रामस्थांक नाका आसा. उदक सरिता गंगा आरती घाट जो प्रकल्प आसा तो नारव्या साकार जावपाचो आहा. तेज्या खातीर आमचे माननीय मुख्यमंत्री माननीय खासदार प्लस तुका रोहन खंवटे हे सगळ्यांनी आनी चड भाग घेवन आमच्या आमदारांनी लक्ष घालून हो प्रकल्प हाडलेलो आसा. हो प्रकल्प पंचगंगेच्या जी स्थानाचेर आहा ते 5 गंगांचो संगम जाता आनी अष्टमी सारको एक कृष्ण जयंती सारको मोठो उत्सव थंयसर जाता आनी त्या उत्सवाच्या त्या जाग्याक फार पौराणीक म्हत्व येयल्लें आसा आनी त्या हेच्या खातीर आमी हो प्रकल्प गांवांनी सगळ्यांनी उचलून धरलो आसा. ह्या प्रकल्पा खातीर नार्वेचेच न्हू तर सगळ्याच लोकां खातीर तो इम्पॉर्टंट आसा. सरिता घाट हो जो प्रकल्प आसा तो भक्तीचो एक संगम आसा आनी ते संगम भक्तीचो आसून तो एकट्याचो आनी लोकांच्या कोणाच्या वायटा खातीर ना आसा. तो भक्तीचो संगम आसा थंय आरती जातल्यो त्या संगमाचेर हो प्रकल्प येवप म्हणजे अख्ख्या गोंयचे भूषण आसा. त्या खातीर हो प्रकल्प जावपाकूच जाय आनी तो प्रकल्प हाडल्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री खासदार तनावडे रोहन खंवटे आनी आमचे आवडते आमदार पिमेंत शेट यांचे आभार मानतो. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. दक्षिण गोंयांत जायत्या वाठारांनी बेवारस गाडयो आसात. ह्यो गाडयो काडटले म्हणून रस्तो सुरक्षा समितीचे बसकेत निर्णय घेतिल्लो. मात अजून मेरेन कांयच हालचाली जाल्ल्यो दिश्टी पडना. ह्या बेवारस गाडयां खातीर वाठारांत पार्किंगेची समस्या उप्रासता. तशेंच अपघात लेगीत घडपाक शकता. संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हाचेर बेगबेग कारवाय करची अशी मागणी गोवा कॅनाची निमंत्रक लॉर्ना फर्नांडीस हिणें केल्या. As everyone knows, there are lots of abandoned vehicles lying all around in South Goa.
This issue has been raised over and over again in road safety, South Goa district road safety meetings. Then there was a notification that said that the collector, along with the police, we will make a list, prepare a list by consulting with all the municipal councils and the village panchayats, and then they would prepare a report and then remove these abandoned vehicles. But we see that more and more abandoned vehicles are coming onto the road. So we have not got a straight answer, as to what exactly is happening with the abandoned vehicles. आवाज गोयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. थोड़ा ब्राइट और थोड़ा, इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.